सोबा उची देवा मोदी देवा रोक्तान केली एकूच मोगावामी आमची मोना संतोषता आमची कर्जा मुरगोटा आमची तोडा उल्हासतात जोय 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 सोर्वेस पोरा आमची मोना संतोषतात आमची कर्जा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासतात जोय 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 सोर्वेस पोरा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावें आमेन. आमचे पासत मरून पुनोन जिवन जाला त्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे असो. मोगाड बाबणीदो आमी ह्या पास्कांच्या काळांत आसां आनी आठवड्यांत आसां. जेजूचें पुनोन जिवणपण म्हळ्यार आमकां बरवाचो नवे जिविताची वाट. तर आमी सांत असले मनान वांटो घेतना सवार फावटी जेजूचें आसणें आमच्या आडकुडी जिवितांत अणभवंक चुकलेल्या खातीर असल्या दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. हांव पातकी सोदपिता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बेगून सदांच सांगपार मारीक सगळ्या देवतांनीक भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोद पुर्विदाद देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत क्रिस्ता काकलूत क्रिस्ता काकलूत सोम्या काकलूत सोम्या काकलूत मोहिमान देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सोर पुर्विदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सुम्या देवा देवाचे शिडे तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यांक बसलाय. आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमी एक एकली आमची मागणी गोज घेवन येयल्यान ती बापाशीन दवरुया. आख्या मनशा कुरा खातीर मागुया आनी किरीत भाशेन संवसारांत आयिल्ली आडकुडीचेर जैत व्हरोंक सगल्यांचेर आदार मागुया. सोर पुर्विदारा सासणांचे देवा मनशाक बोगसणें दिवन पोत्तून तांकां तुजे वेंगेन घेवचे खातीर जेजूच्या मोन्नांत आनी पुनर्जिवणपणान
तुवें मनशा कडेन नवो करार स्थापलोय. ह्या कराराचो पास परबेन समारंभ करूंक तुवें आमकां फाव केलाय. हें तुज्या मोगाचें देणें आमी बाबार्थान ओळखतांव आनी भोक्तीन समरमतांव. तेंच आमचे जिणेचे नवे चालीन परगटूंक आमकां सुबाम करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणांच्या सासणाक. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचप. पेद्रू आनी जुवांव लोकां सांगाती उलयता आसतनाच याज्ञीक आनी देव मंदिराचो कारबारी आनी सादुकी तांचेशी आयले. हे दोन दूत लोकांक शिकयताले आनी जेजू मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्यान सगळीं पुनर्जीवन जातलीं म्हूण ते परगोडटाले देखून तांकां बरेंच वायट दिसलें. तांणी तांकां धरले आनी सांज जाली म्हूण दुसऱ्या दिसा पर्यंत तांकां बंदखणींत दवरले. पूण तांचें उतर आयकलें तांतल्या जायत्या जाणांनी सोत मानलें आनी दादल्यांची संख्या सुमार 5,000 जाली. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी जाणटे आनी शास्त्री पुरोम याज्ञीक आनास आनी कायफास, जुवांव आलेक्सांद्र आनी पुरोम याज्ञिकांच्या कुटुंबांतलीं सगळीं जेरुजाल्याक जमलीं. दोन दुतांक मोदें उबें करून तांणी विचारलें, कोणाचे पदवीन वो कोणाच्या नांवान तुमी हें केलें? तेन्ना पवित्र आत्म्यान भरून पेद्रून तांकां म्हणलें, पोरजेच्या फुडाऱ्यानो आनी जाणट्यानो, एका पिडेवंता तांय आमी एक दोयाळ कोरणी केली म्हूण तुमी आमची जोडटी करतात आनी तो कोणाचे पदवेन बरो जालो तें तुमी जाणूं जावंक सोदतात. तर सगल्यांक तुमकां आनी इस्रायलाच्या आख्खे पोरजेक आमी कळीत करता, तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत केल्ल्या नाजारेतच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताचेच पदवीन हो मनीस हांगा तुमचे मुखार बरो जावन उबो आसा. तुमी बांदप्यांनी सोडून दिल्लो फातर तो, पूण आतां खरें म्हणल्यार ताका देवान कोनशा संदीचो फातर केला आनी दुसऱ्या कोणाचेच वरवीं सोडवण मेळूंक शकना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें आनीक दुसरें नांव मळबा काला देवान मनशांक दिवंक ना. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या संदीचो फातर. अनेकदां म्हणुया, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या संदीचो फातर. सर्वेस्पराक दिनवाजतात तो कितलो बरो, ताचो मायेर मोग मीत मेर नासलोलो. इस्रायलाच्या पुतां दुवांनी म्हणचे, ताचो मायेर मोग मीत मेर नासलोलो. सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांनी म्हणचे, ताचो माये मोग मीत मेर नासलो. जबाब, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या संदीचो फातर. जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या संदीचो फातर. हें सर्वेस्परांनीच घडून हाडलां. तें पळोवंक आमी तोटाक जाल्या. सर्वेस्परान घडिल्लो दीस हो, संतोशी आनी आनंदभरीत जावुया. जबाब, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या संदीचो फातर. कोर सर्वेस्परा आमची सोडवण कोर. कोर सर्वेस्परा आमचें जिवीत कोर सुकेस. सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या गोरान तान आमी तुका सूख मागता. सर्वेस्पर आमचो देव, तोच आमचो उजवाड. जबाब, जो फातर बांदप्यांनी सोडून दिल्लो तोच जालो कोणश्या संदीचो फातर. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia,
आत्म्यान घोडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंदभरीत जावया. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेश्व तुमचे सव्य आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. जिवांवा पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. महिमा तुका सौम्य. त्या उपरांत तिबेरासाच्या दोयऱ्याशी जेजू दिश्टी पडलो. हे पोरी तो दिश्टी पडलो. सिमांव पेद्रू जवणो म्हणटालो तोमास, गालिल्यांतल्या कानाचो नातानेल, झेबेदेवाचो पूत आनी ताच्या शिसां मदले आनीक दोग एकठांय आसले. सिमांव पेद्रून तांकां म्हणलें, हांव मासळी मारूंक वेतां. तांणी ताका म्हणलें, आमी तुजे बरोबर येता. ते गेले आनी ओड्यान चडले, पूण ती राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळीं जेजू वेळेर उबो आसलो. तो जेजू म्हूण शिसांक कळ्ळें ना. जेजून तांकां म्हणलें, इश्टांनो, मासळी कितें तरी पडल्या मो? तांणी ताका जबाब दिलो, कांयच ना. ताणें तांकां सांगलें, ओड्याची उजवे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां मासळी पडटली. तांणी रांपोण घाली आनी मासळी एकदम चड पडली देखून तांच्यान ती ओडून हाडूंक जायना जालें. जेजू मोग करी त्या शिसान पेद्रूक म्हणलें, तो सुमी. तो सुमी म्हूण आयकून सिमांव पेद्रून आपलें आंगलें पेंगटाक बांदलें, कित्याक ताच्या आंगाक कांयच नासलें, आनी ताणें दोयऱ्यांत उडकी मारली. पूण मासळेन भरलेली रांपोण ओडीत ओडीत हेर शीस आयले. ती तोडीक लागची आसली, सुमार 150 हात भायर. ते वेळेर पावले तेन्ना ताणें थंय उंडो देखलो आनी कोळशाच्या उजार दवरलेली मासळी. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी आतां दोयऱ्यांत दवरल्या तांतली थोडी मासळी हांगा हाडात. ओड्यार चडोन सिमांव पेद्रून रांपोण वेळेर ओडून हाडली. ती 153 व्हडल्या मासळ्यांनी भरलेली आसली, आनी इतल्यो व्हड मासळ्यो आसतनाय रांपोण पिंजली ना. जेजून तांकां म्हणलें, नास्त्याक यात. तूं कोण गाय म्हूण विचारूंक नास्त्याक बसलोल्यांतल्या कोणाकूच काडीच जालें ना. तो सुमी म्हूण ते जाणा आसले. तेन्ना जेजून फुडें सरोन उंडो घेतलो आनी तांकां दिलो. तशेंच मासळी दिली. मेल्ल्यांतलो पुनोन जिवंत जाले उपरांत जेजू शिसांक दिश्टी पडलोलो ती ही तिसरी पावट. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणींनो, आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपान भाग्यवंत पेद्रू आनी जिवांव भिये नासतना जेजूक परगडटात. तांकां जायते आडखड्यो भोगल्यो. तांकां हे जमातीक देखून व्हरोन तांचेर एके भाशेन तांची भिरांत घातली. पूण ते भियोंक नात. बापाच्या आत्म्यांतल्यान हें देवाचें राज परगटूंक ताणें नेट घेतलो. आनी आमी पळयता जो कुणशा सोदरेचो फातर ताणें सोडलेलो, त्याच कुणशा सोदरेच्या फातराक म्हळ्यार जेजूक तांणी भिये नासतना आजीर केलो आनीक तो मनशाचो सोडवंडार म्हूण दाखयलें. तर मोगाळ भाव भयणींनो, आमकां हे पयल्या वचपांतल्यान संदेश आहा तो म्हळ्यार सगले परिस्थितीन जेजू म्हाका तुका एके भाशेन बोरमासो हें ओडकून घेवन तो म्हाका वाट सोत आनी जिवीत हें ओडकून घेवन ताका परगटूंक आमकांय आदार मागुया. आनी आयच्या वर्तमानान आमी पळयलें जेजू बोरमासो ना थिंगा बोरमासो जाता. हे जेजूचे शीस जेजू जिवन जाले उपरांत घोडी तांकां तें सोतमानूंक आगोड लागलें. तरी आसतना जेजू तांकां तांचो बावाट अदीक तीर करूंक तांकां दिसता आनी तांकां नवें काम तांकां दिलां तें परगटूंक तांकां परतून नेट दिता. तो सुमी
जेजू तुजो म्हजो सुमी अशी मोगाळ बावडीनो आमी ओळखून घेवया आनी ताच्याच आदारान तुका म्हाका एक एकल्याक काम दिला जबाबदारी दिल्या म्हाकाय तुकाय घोडे देवाच्या राज्याचे आमी वांगडी आनी देवाचे राज विस्तारूंक जे जे परिस्थितीन म्हाकाय हें आपणे दिला तातूंतल्यानूय आमी जेजूचे राज आजीर करूंक आमकांय ह्या मिसान कृपा आनी आदार मागून घेवया. Bapa naamche lagi देऊन तुका उत्तम देणी देखून आमी ही तुजी भुरगीं आखी प्रेतो करता वेदी तिचे तुका समर्पिता संसारांतली सर्वा सोसनी मोगा बाबा के तू मानू हेच आमगेले मोडूने पोण दाटकाची दिदा घालून दुका आमचे सिनोरपण. मोशा बावडींदो मोशान तुमचें बलिदान सोदपुरविदा देव बापाक मानदा दोसलें सा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनात आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. प्रितीच्या बापा पास्कांचो गूज समारंभून ह्या ही दानां हाडून आमी तुका ओपून दिता ती तूं बदलून सगल्या वन वरतें देणें तुजेंच जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आमी जिव्या बावटान सोत मानता. हें पवित्र देण्यांक घेण्याक सुपुनायन सुफोड कर आनी संवसाराच्या वणावण्यांक पाट करून सर्गींच्या ओत्रेकांनी आमची काळजां लासून दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोर खाडी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्थ्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बोली तोच तो दुलोप निरोपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मोदनांचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्कांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आज सर्गींचे सोल दलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलीच कुशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आज सोमेस मनशां पासत तें वावरतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Avartaso good for Gotuya. Sumya Jesu ami hondo kata ani he gasitle pieta ditle pagi tu moi bovan Jesu ami tuje morot purgurta. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची खाल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनीक फ्रांसीस आमच्या बागीवोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडझडीत मुखामोड पडयोंक फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागीवोन झुजे बागीवोन धर्म दुता आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भोगतां बरोबर बागीवोन झुजे वाजा बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पुर्विधार बापा सोरवोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयले प्रार्थन दीर्घेवन गावुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र तुझें राज्य आमकां येवं. तुझी खुशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारात जावं. आमचो दिसपडो आनी आमचेर चुकलोल्या
आमची पातकां उगोस आनी आमकां ताळी पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आ सोर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजी पवित्र सुबेच्या बावटांचे दीस घाल आनी तुजी कुशी पोरमणे तिका शांती दी हातूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काटुले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमचो सुमी आमच्या सांगात आसा आमकां तो बोरवासो तो आमकां धीर ताच्या जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. देव जाता मनशाचे काम लिपलोलो उंड्या रुपान ताणें व्हडले भुकेल्या पियूंक दिलें तानेल्या उर्मेस्वर कितलो बरो ताचो माये मोशीम नासलोलो उर्मेस्वर कितलो बरो ताचो माये मोशीम नासलोलो. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगतां परोस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव उमोलीक मांस रगत म्हज्या शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोशिलो कोर्सरूंक को दीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन.
प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, दोयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली. तूं दोयाळायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मोदना वरवीं तुवें आमकां सोडयलें. तशेंच ताच्या पुनर्जेवणपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. आसोर पुरविदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. सर्वेश्वराक जय जय. देवाचे व्हड उपकार सर्वेश्वराक जय जय. सूर पदवीदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्खी रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोणवाळायेन आयकून घे. ही अवचित सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा काल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती बोळ सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागता. आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. आमेन. Ponadlo dziwo zalo zuj zuj, ponadlo Jezus solo zuj zuj. Ponadlo dziwo zalo zuj zuj, ponadlo Jezus solo zuj zuj. Sur podvedar roznara, Kujdi koso fondaco konacia duruzai. Jivitacia godnara dolir gulam monaco konacia duruzai. Mornatlo dziwo zalo zuj zuj, Mornatlo Jezus